अटल ग्राम विकास एजन्सी आणि नवी दिशा फेडरेशनान अटल ग्राम उदरगत एजन्सी हांच्या जोडपालवान गांवठी बाजार आयोजित केला। मंत्री सुभाष फळदेसाय आणि केपेचो आमदार आल्टन डिकोस्टा हांच्या हस्तुके गणेश उत्सव वस्तू महोत्सवाचे उक्तावण केले। पळयात बेन्ना फातर्पीच्या सरपंचान म्हणले 33% जावन 50% जायते दादल्यांगे तोंडार मातशें राग दिसती पडप आनी म्हाका दिसता सुभाष सरान उलयताले 30% रिजर्वेशन बट चड जाल्यार वी आर बायलो 50% उंच मुखार आहाय आनी आसपाकूच जायो आनी ते 50 मागीर 75 जाल जाल्यार प्रॉब्लेम ना। सरपंच आमकां खुशाल आमी जेन्ना बायल बरें आसता तेन्ना घर बरें आसता सारकें की ना। बायल तरी घराकडेन तोंड काळी कोण ते रावले जाल्यार मागीर ते आखे सकाळ कोण दिसभर काम करून दादले येता रातीको तरी काळी तोंड कोण रावले जाल्यार मागीर ते कोण कादार आहे तांकां खबर आसतली। पयलीं 5 वर्सां आफ्टर 5 years 3-4 वर्सांनी मागीर दिसती पडो तुमकां। सो 75% जालो जाल्यार आमकां प्रॉब्लेम ना कोण आम घराको बरें जेवण आनी सुसेगाद न्हिदपाक सुसेग आसल्यार पुरो ते इम्पॉर्टंट किरकिर आयकपाक बरें दिसना। सो म्हाका दिसता 30 वर्साक हांव फंक्शनां येता आनीक आमगेले सगळे मित्र बायल आनी सगळे सांगले ते परमणे खरेंच बायलांक मोटिवेट करपाक मुखार व्हरपाक म्हाका दिसता दिस इज अ व्हेरी गुड प्लॅटफॉर्म। आनी म्हाका दिसता दो हिंगा राजकारणात पॉलिटिकल पार्टी डिफरंट आहे बट केपें मतदारसंघ आसा हे आमकां बीजेपी आनी काँग्रेस म्हणून लागना। हिंग मुनीस कोण आहा ते मनशा बरोबर ते सारकें की ना सगळे केपेकारां ताळी मारच्यो कित्याक हिंग राजकारण ना मुनीस तो कोणा पावता ते मनशा बरोबर पावपाक आनी हांव सदां म्हणटा राजकारण सगळे कडेन राजकारण करपाक ना। प्लॅटफॉर्मार जे राजकारण जाता तेका राजकारण करपाक जाय बट जेन्ना कोणूय पावता मिनिस्टरान पावता डेफिनेटली केपें मतदार सांग्या जावं केपें मतदारसंघ व्हेरी क्लोज तेका। So he is welcome and we are ready for it. There is no politics. When there is गांवचो लोकांचो तरी डेव्हलपमेंट जाता जाल्यार राजकारण करपाक ना मुखार वचपाक जाय। म्हाका दिसता बायलांक आनी हांव मुद्दम सांगता हांव जाणा इसलें एक घर की ती एक बायल हिंगाचे जे सेल्फ हेल्प ग्रुपाचेर कितें पयशे मेळटे घेवन ती आपणागेलें घर चलयता। आय वोंट नेम बट हांव जाणा। सो इतली काडले इतले हेजेर लेवल ते पावला ती हिंगा सेल्फ हेल्प ग्रुपाचेर कितें जोड ती आपणागेलें बारीकशें तेगेले 2-3 जाणांची फॅमिली आहा ती पोसता आनीक म्हाका दिसता हे ग्रुपाक तेंगेले प्रेसिडेंटाक मिताक आनी सगळ्यांक शाबासकी दिवपाक जाय कित्याक सरकार सगळें करपाक शकना सगळ्यांक कामां तेंचे खातीर तर सदां एक टार्गेट अशें दिता हांव आनी ती हो घडोवन हाडपाक म्हाका सदां सपोर्ट करता। तर हो प्रोग्रामा बद्दली जे आमी आज म्हणल्यार आमचे कडेन जे प्रोग्रेस जाला हांव म्हणटालें प्रोग्रेसच म्हणून ह्या सीएलएफा अंडर आमची 15 विओज आसा। विओ म्हणल्यार विलेज लेवल ऑर्गनायझेशन एवरी पंचायती 1-2 अशें करून आतां सध्या प्रेझेंट 15 जाला आनी 15 मध्ये आमचो सीएलएफ जाला नवी दिशा। टोटल 269 सेल्फ हेल्प ग्रुप हेजे अंडर आसा। आतां तुमकां पळोवपाक मातशें कमी दिसतलें फर्स्ट डे जाल्ल्यान पूण आज हे 2-3 दिसांचो हो प्रोग्राम म्हणल्यार प्रत्येक बायल आपल्या 100% घालूनच कितें तरी करपाक धडपड तेंची आनी सदां ती कार्यरत आसता आपलो ग्रुप कसो फुडें व्हरपाचो। हें करता आसतना आमचो कॅडरांत हेल्प तेंकां आसताच। तुमकां खबर आसतलें आरडीएंतल्यान आमकां फूल सपोर्ट मेळटा। जेन्ना आमी ग्रुप फॉर्म करता तेन्ना 30,000 एज अ आरएफ रिवॉल्विंग फंड आमकां प्रत्येक ग्रुपाक मेळटा। पयलीं आमकां 15 मेळटाले आनी ते आतां गव्हर्मेंटान वाडोवन बायलां आपली स्वता पांयाचेर उबो रावपाक बारीकसो एमावंट म्हणल्यार आरएफ म्हणल्यार आमकां खूब हेल्प जाता आनी तेजे थ्रू आमी फुडें वचोन मागीर आमकां विवो करता आमी आनी विवो करतकीच 75,000 एज अ स्टार्टअप फंड आमकां गव्हर्मेंट दिता। हे 75 यूज करून एक जर आमकां ऑफिस मेळ्ळें तें ऑफिस येवड्यान आमकां कितें जाय इक्विपमेंट्स कितें लागता तितले आमकां कबड म्हणनाका खुर्ची टेबल्स सगळी घेवपा खातीर आनी इवन आमचे स्वता पांयाचेर आमी जातकीर आमची तें विवोचें आमी ऑफिस जातकीर तेची भाडी सुद्दां आमी दिवपाचें ह्या हेजेन आमी तें सुरू केलां। आनी हें इतलेंच करून आमकां गव्हर्मेंटान अशें सोडलां की एवरी सेल्फ हेल्प ग्रुपाक आतां 1,10,000 एज अ लोन आमकां मेळटा। आतां एज अ लोन सीआयएफ म्हणून आमकां मेळटा 1,10,000 हो 1,10,000 प्रत्येक सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या बायलांक म्हणल्यार तेजो तो घेवन तेजो लोन म्हणून घेवन आमी तेजे बिझनेस कितें तरी करपाचें। आज वर्सान वर्स केपें हांगा हो बाजार चालू आसता वर्सान वर्स केपें तेचो माटोळेचो आनी आमच्यो ज्यो महिला आसा तांकां ह्या बाजाराचो खूब फायदो जाता कित्याक तांकां जे आपले कितें जे सामान आसात आमी घरा कडेन जे कितें पिकयतात जावं कितें नेवरी जावं अशें करून
सगळे सामान असता ते हांगा 3 दिसांचो बाजार लागता आणि आमच्यो ज्यो महिला आसात तांकां 3 दीस हांगा आपलो बाजार विकपाची संधी मेळटा. तेका लागून हांव आमच्या गोंय राज्याच्या सीएमाक तशेंच भारतीय जनता पार्टीक त्यांचे आभार व्यक्त करता, कित्याक आयज आमच्या पार्टीच्या तर्फे हो प्रोग्राम जाता आणि गव्हर्मेंटा तर्फे तेका लागून हांव आमच्यो ज्यो महिला आसा तांकां फुडें वचपाची संधी मेळटा. तेका लागून हांव पयलीं आमच्या सरकाराचें अभिनंदन करता. म्हाका खूब बरें दिसता की आयज हांव चेअरपर्सन एक महिला ह्या जाग्याचेर म्हाका हाडून पावयल्ले आसा आनीक जो आमचो जो महिलांचो विचार जाल्लो आसा तेका लागून आमकां सगळ्या महिलांक ही आयज खूब मोठी खुशेची गजाल आसा की आमच्याच मदली एक महिला असली ह्या उंचली पावण्याचेर पावली म्हणून आमी सगळ्या महिलांक आमकां अभिमान आसपाक जाय. आयज हांव आसा फाल्यां तुमी बीन सगळी एक ना एक कोण तरी ह्या जाग्यार पावतली आनी पावची अशेंय म्हाका दिसता. म्हाकाय मातशें वचपा जाय तेका लागून चड उलयना. म्हाका हांगा आपयलें म्हणून हांव खरेंच आमच्या सगळ्या महिलांच्यो तशेंच आमचे सराचे बी खूब आभारी. सगळ्यांक देव बरें करूं. हांव अभिनंदन करता तुमचे सगळे विवो ग्रुपाचे, तुमचे सगळे महिला मंडळाचे आनीक आमचे नवी दिशा फेडरेशनाचे, कारण एक बरी उपयुक्त अशी गोष्ट आमी केली. हांगा तुमी म्हणटले की आमी आयले आनी सकाळच्यान भाशणां, आमचे अजून 1 रुपयाचो माल विक्रेकच गेलो ना, फक्त भाशणां आयकुपाक मेळटात. खुबशे फावटी भाशणां आयकुपाक जाय, तातूंतल्यान आमकां प्रोत्साहन मेळटा, तातूंतल्यान नवे स्किमीची आमकां म्हायती मेळटा, तातूंतल्यान 4 लोक एकठांय येतात. आमी आयुश्यभर फक्त खावपाक जेवपाकच जन्म आयले ना, आमचें एक सोशल लायफ आसा. आमकां एक समाजा भितर मान सन्मान मेळपाक जाय, आमकां आमच्या कुवतीचेर मुखार वचपाचो मार्ग मेळपाक जाय. आनी हे सगळें करतलो जर जाय जाल्यार असल्या समारंभांनी आमकां पार्टिसिपेट जावपाक जाय. सुंदर अशें आमचें एक स्वागत गीत जालें. पयलीं शाळेन पसून ताणें केन्नाय म्हणलें ना, पूण आयज ती खूब बऱ्या प्रमाणात कोणाक पाठ ना जर जायत मोबायल घेवन दिमाखान हें करतात, म्हणजे स्वागत गीत करतात. हांगा आतां प्रतीक्षान पळयलें किंवा आमचे विशाखा पळयलें तुमी कशे धडाधड उलयतात, भाशण करतात. पयलीं केन्ना खंय शिकले? समाजा भितर मुखार वतले जर जाय जाल्यार लिडरशीप ही जावपाक जाय. मागतात 33% मागतात आनी फुडें येता तेन्ना मागीर घोवान वचून पंचायतीन बसप आनी मागीर पेपरार येवप की ताचो सगळो घोवूच चलयता म्हणून. अशें जावपाक जायना. म्हणून तुका सगळ्यांक मुखार हाडपा खातीर हो प्रयत्न आसा. हांगा अशा ह्या मळाचेर येतकच तांणी प्रिपरेशन कितली केल्लें आसा पळय, धडाधड अशें कोणी निवेदक करपाक शकनात आनी भायले कोण आपयले ना. आपल्या मधले सगळे कार्यक्रम आपणेच वाटून घेतले आसात. हो कॉन्फिडन्स तांकां आसपाक जाय. आमचे मदीं जी कुवत आसा, आमचे मदीं पोटेन्शियल आसा, आमचे मदीं कॅपॅसिटी आसा, आमचे मदीं एबिलिटी आसा, आमचे मदीं स्कील आसा, आमचे मदीं इंटेलिजन्स आसा, आमचे मदीं टॅलंट आसा, आमचे मदीं क्रिएटिव्हिटी आसा. जोपर्यंत आमी माचयेर चडना तोपर्यंत आमकां आमचे मदीं आसले हे गुण कसलेच खबर आसना. आसता. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगांवकार आनी मुजेफ शेख.